कुटुंबाची रीत तांतू तीन मुख्य भाग आसा. पयले जावन आमच्या बापाचे मागणे आनी आमच्या बापाच्या मागण्या सांगता ताका उपरांत मेळयिल्ले आनी एक मागणे म्हणून आसा. आमच्या बापा आनी एक मेळयिल्ले मागणे आमी ताका इंग्लीश भाशेन एम्बॉलिजम म्हणटा. म्हळ्यार सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सोबस्काय आमकां दी म्हणून तें कुडशिल्लें मागणें सडीत. ताचे उपरांत उंडो मोडतना ताच्या भोंवतणी आसच्यो विधी त्यो. ताचे उपरांत कुंभाराची रीत. ह्यो तीन संगती क्रिस्त प्रसादाच्या रितींत आसात. पयलें जावन येता कुंभाराची कितें आमच्या बापा आनी आमच्या बापाच्या मागण्या सांगता कुडशिल्लें मागणें म्हणून. पूण तासो विवर उपरांत सांगता पयलें जावन उंडो मोडच्या रिती विशयांत देखून परत्यान आज तुमच्या लागी विनंती आल्तारीर कितें घडता तें पळोवं. पयलें आमकां उंडो मोडच्या रितींत पळोवंक मेळटा शांती दिवची विधी. देखून याजक सुरू करता सर्वेस्परा सर्वायटांतलें आमकां निवार जालें म्हूण. ताच्या उपरांत सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंडदूतांक शिकयलें आमकांय म्हणून शांतीचें मागणें याजक मागता. तें जातच आमकां आनी एक मागणें आसा उंडो मोडची रीत. याजक तो उंडो मोडता ताच्या विशयान सांगता. ताच्या उपरांत येता क्रिस्ताच्या कुडी रक्ताची मिसळोवणी म्हळ्यार मिक्स करचें बरसोवचें जेजूचें कूड मांस आनी रगत. ताचे उपरांत देवाचे शेळये चार विशयी उंडो मोडच्या विधींत आसा. पयलें जावन येता शांतीची विधी. आतां शांती म्हणटा आसतना आमी मिसा वेळार कित्याक शांती दिता हांव थोड्यांनी चिंतचें आसा. मिसाक आमी आयल्यांव आमकां एकामेकाक आमी भोगसूंक जाय सारकें. थोड्यांनी म्हणचें आसा शांती दिवची कुंभ शर्मांव जाल्या उपरांत भेटवणेच्या पयलें आमी करूंक जाय. कित्याक जेजूनसो म्हळां न्ही तुजी काणीक जर तर तुज्या भावा कडेन तुका दुस्मान काय आसा तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड वोस तुज्या भावा लागीं राजी जा आनी उपरांत येवन काणीक भेटय म्हणून. देखून आमी काणीक राजी जाल्या उपरांत भेटोवची ती सारकी न्हय. हांगा कित्याक शांती दिवची शांती. आतां कोंकणींत हो शब्द शांती येता आसतना इल्लोसो आमकां शब्द बदल्ला. इंग्लिशान बरो जाता. गोंयांत हो शब्द वापरतात. गोमियांत कुंभाराक कोमियांव म्हणटात. कोमियांव तो लातीन भाशेच्या शब्दांत म्हणूनच आयला. इंग्लिशांत आमी म्हणटा कोम्युनियन. लातीन भाशेन हो शब्द आसा कोम्युनियो म्हळ्यार एकवट असो अर्थ एकवट. जर तर कुंभार घेवच्या पयलें क्रिस्त प्रसाद घेवच्या पयलें आमच्या मदें सारको एकवट ना त्या घेवच्या कुंभाराक ही अर्थ ना. हें फकत भक्तीपण न्हय हें. कित्याक मिसांत भाग घेता आसतना क्रिस्ताची कूड आमेन हें भक्तीपणाची रीत न्हय ही. आमकां क्रिस्तांवाक एक मूळ हावी आमची कितें आसनी ही. देखून राजी जाल्या शिवाय आतां वय राजी म्हणटा आसतना दुस्मना कडेन राजी न्हय ही. आमचो एकवट दाखोवची रीत. हांव आनी म्हजो भाऊ भयण आमी सगटां एक म्हूण दाखोवची रीत ही. समजल्यात न्ही. देखून कोण पवित्र साबेच्या एकवटा सांत आसात तांणी राजी दाखोवची रीत. आतां राजी कशी शांती कशी दाखोवची. थोडीं जाणां जागतीक जावं आतां भारतांत न्हय दुसऱ्या गांवांनी तुमी मिसा गेल्यात जाल्यार शांती अशी दाखयतात हात धन. पूण थोड्या कडेन हात चिंत्या हात मेळे आसतात. थोड्या गांवांनी हात धरचे हो थोड्यांक पसंद ना. दुसऱ्या गांवांनी एक एक रीत आसा. आनी एक शांतीची रीत तुमी खंयसर वर्दीक आयिल्ल्यात जाल्यार बिस्प एका उमेदवारीचेर हात दवरल्या उपरांत ताका याजक म्हणू वर्द दिल्या उपरांत शांती दिता एकवटांत हाडटा. ह्या शांतीचो अर्थ तूं आसतावन याजकी वर्गासो जालाय म्हूण दाखोवच्या खातीर तो एकवट ताणें शांती दिवन दाखोवचे. तुमकां हांगा पिक्चर पळोवंक मेळटा तूं आज आमच्या वर्गासो जालाय म्हूण दाखोवची रीत. देखून शांती पळया असो अर्थ आमी सगळ्यां एका वर्गाची. आमच्या भारतांत आमी कशी शांती दिता हांव चड करून हात जोडून शांती दिता हांव शांती. देखून
काइनांतर तुझे बग लेको ना सा तजे तांड बड़ो उनु ये कोटा सो गुरतो दाऊन अमी शांति दी उन्चे तजे उपरांत उन्डो मर्ची रीत तांडु की देंगर ता याजक तो उन्डो आसाने कल्सिच वोइर या देगे तो मोड़ता अनि जाऊं पुरांतु मोड़ल्यान किते आसा तुम का सहर कुरुन ता सो अर्थ तितलो कळना एक उन्डो मोड़चा सो अर्थ त्या उंडे आतावून आमी सगळी वांटून घेताव आता कितें झालं आमी नंबर सड आसा संको सड आसा देखून त्या लहान सिबोरिया मानता त्या दोळो उंडो घाल्लो आसा पूण नीज करून त्या एका उंडे आतावून पयलें पुरा उंडो वड आसलो तो उंडो मोडून मोडून ह्या जगाकच पुरो जाताले त्याच उंड्यांतले सगळ्यांक वांटूंक आसले तसो गुरतो हो समजल्यात न्ही तोच एक उंडो आनी सहा पावल आमकां सांगता आमी समेस्त त्या एकाच उंड्यांत वांटेली जाता देखून आमकां कुंभार मेळचो तसो गुरतो थंय इंगड दवरला म्हूण आतां मिसा वेळार तुमी पळयतात आमी भितर येदोळस घाल्लो हाडटांव म्हळ्यार कॉन्सेक्रार केल्लो हाडटांव आमी कित्याक आमकां वेळ पावना ताका लागून पूण एकाच उंडी आतां तसो गुरतो आनी आमकां सडीत कितें उगडास करून दिता हें क्रिस्तान आपणाकच मोडून आमकां दिलो ओके ताचे उपरांत क्रिस्ताच्या कुडी रक्ताची मिसळवणी याजक एक येदोस ल्हान उंडी असो कुडको काडता आनी त्या कालसींत घालता आनी त्या वेळार तो गुपित्य एक मागणें करता क्रिस्ताच्या मासा रक्ताचो एकवट आमकां दाखोवच्या खातीर ह्या मिसळवणे वरवीं म्हणून मासा रक्ताचो एकवट ताचें देव सैंब आनी मनशा सैंब आमच्या सांगता कित्याक तो उंड्यान मात्र न्हय आपल्या रक्तांती ह्या दाका सोऱ्यांती तो आसा म्हूण दाखोवच्या देखून दोनी क्रिस्ताची कूड जातात निमाणे देवाचे शेळये म्हणटा आमी जावं बरो कंतार रुपा देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर अशें करनाकात ह्यो ही साक्ष जुवां बाप्तिस्तान दिल्ली जुवां बाप्तिस्तान जेजूक बोटजो कोण म्हूण खंय सांगूंक ना जेजूक दाखोवन म्हळें ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती देखून जेजू जाला पास्काची शेळी आनी आमी तसो उगडास काडता आतां हांवें म्हळें आमच्या बापाचें मागणें आमी सुरू करता आमच्या बापाच्या मागणें आतां आतां आमच्या बापाचें मागणें मिसा वेळार आमी कित्याक वापरता आमच्या बापाचें मागणें मिसा वेळार कित्याक वापरता दोन कारणां हांवें दिवयेत एक मिसाच्या की वर्ते मागणें ना मिसाच्या की वर्ते मागणें ना आमचें वैयक्तीक मागणें कोणताचो तेर्स जावं पुरो थोडीं जाणां बिंदीन घालता जावं पुरो मोरयेचे ताचे उपरांत आतां तुमी नोवेना करतात नोवेना एक भक्तीपणाची वीद पूण मिसाच्या की वर्ते मागणें ना कित्याक अतीव उंचले रिती विधी देखून जेजून ताच्या शिसांक मागूंक शिकयल्लें तें आमच्या बापाचें मागणें पवित्र साबेन चिंतलें मिसांतच आमी मागूंक जाय देखून आमच्या बापा मागूंक हे बरो एक अवकास मिसच ताच्या उपरांत आमच्या बापांत एक आतांय तुमी तुमच्या घरांनी जावं पुरो जेवणाच्या पयलें आमी मागता आतां जेवणाचेर आशिर्वाद घाला म्हणटा आसतना जावं पुरो याजक आमच्या बापा सर्गींच्या म्हूण आमी सुरू करता न्ही कित्याक आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी पूण क्रिस्तांवांचें चिंतप आसा कुंभाराच्या की ह्या क्रिस्त प्रसादाच्या की बोरें जेवण दुसरें ना आमकां क्रिस्तांवांक आमी आडकणां जावं पुरो ह्या सकाळीं सांजे दनपरां आनी आमी कितलेंय जेवता जावं पुरो पूण आमच्या आमकां मेळचें अती वर्तें जेवण क्रिस्त प्रसादाचें जेवण जेजूचें मास आनी रगत देखून आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आमकां बुकेल्ल्यांक दी म्हणटा आसतना आमी आमच्या बापाचेंच मागणें मागता आतां हें कितें आतां आमी हें मागता आसतना खंयच्या रितीन मागूंक जाय हाच्या विशांत जायतो तर्क चलता आयच्या आयच्या दिसांनी पोरच्या पोर म्हणस म्हळ्यार एक 60 वर्सां पर्यान आमी वातिकान महासभा म्हणटात तवळ पर्यान आमच्या बापाचें मागणें याजक मात्र करतालो आनी तुमी जाणात आल्तार अशी आसली याजक पाठ करन मीस करतालो आल्तारीच्या त्या कुशीक पळोवन देखून याजकान मात्र आमच्या बापा म्हणचे आसले लोकांक म्हणूंक अवकास नातुल्लो आतां अवकास आमकां सगळ्यांक करून दिला आमी सुरू हात जोडून म्हणटाले हांव ताच्या उपरांत कोणेंगी हात उक्ते करून सुरू केले
आता आमी खंच्या नुमण्यान आमच्या बापा म्हणूंक जाय, कशें आमी आमच्या बापा म्हणूंक जाय? आतां हांव तुमकां एक विशय सांगता, आतां तुमची मोना इल्लीशी घुसपडूंक पुरो. आतां पाद्रेपान सांगलें न्ही, आतां जाल्यार हांवें येदोळपुऱ्यान मागिल्लें सुख गी ना, पूण केदळ आमकां सडी समजुनी मेळटा ती आमी पाळूंक जाय, जायत न्ही? तुमी येदोळपुऱ्यान खंयच्या रितीन मागिल्लें मागतल्यात तें सुख न्हय, पूण ताचो अर्थ थोडे आपली उल्टो जाता. आतां एक दोन तीन नमुने हांव तुमकां दाखयतां. आमी सडाव थोडीं जाणां हात जोडणं मागतात, हात जोडणं मागतात. थोडीं जाणां बोटां अशीं करन मागतात, थोडीं जाणां हात उक्ते करन मागतात. वय आतां खंयची रीत सारकी, खंयची रीत सारकी अशें मागयेत की आमच्या बापा मागताना मागयेत? कित्याक आमकां पवित्र सभेन निर्दिश्ट जावन सांगूंक ना. अशें मागयेत की आमच्या बापा मागयेत? कित्याक खंय आमकां आतांच जोडन अशें म्हणाचें म्हणून सांगूंक ना. अशें मागयेत की कोणी वयी म्हणनात न्हय म्हणनात, आंतू थोडो घुसपड आसा अशें मागताना. कित्याक आमच्या बापाचें मागणें आमकां मेळिल्लें दिल्लें पवित्र स्नानाच्या वेळार. देखून पवित्र स्नान घेतल्ल्यांनी नीज करून आमच्या बापा मागूंक ना. कोण देवाच्या कोणाक देवाची भुरगीं म्हूण आपयलां तांणी मात्र आमच्या बापा मागूंक आसल्लें. देखून आमच्या पवित्र सभेच्या सुरवेर तावन आमच्या बापा आमचें एक सिक्रेट, क्रिस्तांवांचें सिक्रेट देखून तें भायर दिवंक नातल्लें. कित्याक भुरग्यांनी मात्र तुमी जाणात खंयच्या एका दादल्याक वचून खंयचो एकलो भुरगो डॅडी म्हळ्यार ताचो अर्थ दुसरो जाता न्ही. आं सर्गींच्या बापाक मात्र आमी पवित्र स्नान मेळिल्लें आनी मात्र आपोवंक आसल्लें. आतां ही रीत, ही रीत इल्लीशी सूख जाता. सारकी रीत ही कोणाक अशें मागूंक जाय मागा, कशें अशें मागूंक जाय मागा, पूण अशें मागतना इल्लें सूख जाता. अशें मागचें सारकें, अशें मागचें सारकें. कित्याक हो गुर्त देवाच्या स्वतंत्र भुरग्यांचो, हो गुर्त देवाच्या स्वतंत्र भुरग्यांचो. हांगा तुमकां पळोवंक मेळटा न्ही, हें पयल्या शतमानांत आक्विल्ला प्रिसिल्ला कातेकूम म्हणटा आमी रोमांत, थंयसर आसल्लें पयल्या शतमानांत आवणूनच मोरयेचो एक दाखलो मेळटा आमकां. मोरयेचोय दाखलो, मोरयेचे अशें पिंतूर तुमकां पळोवंक मेळटा, मोरयेचे पिंतूर अशें. आतां फरक इतलो, हें म्हळ्यार हांवें हो गुर्त देवाच्या स्वतंत्र भुरग्यांचो. आमी सगळीं हीं देवाची स्वतंत्र भुरगीं. आतां हें कित्याक सूख जाता? आमच्या बापा देवा लागीं मागचें न्ही, ह्यो भारताचें चिंतप हें. अशें म्हळ्यार आमी मागचें, एकलो भिकारी मागता. पूण सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत कोणे महापाताक केला, या महापाताक म्हूण रीत नातली, मारेकार पाताक केला, व्हड अपराद केला, तांकां पवित्र सभेंत हांवन भायर घालताले. पूण येदोळूच तांकां वॉल मेळ्ळां, पवित्र स्नान मेळ्ळां, तांकां भायर घालताले. तांणी पवित्र सभेच्या हेर सांद्यां कडेन मागूंक जाय आसलें, म्हाका बक्षियात, म्हाका जमयान परतून भितर घेयात. देखून तांणी मात्र हात उदारे करचे आसले. समजल्यात न्ही? देखून आज आमी आत अशें उदारे करताना तक्षण आमची चिंताप येता. हांवें हांव कांय महापातकांत सांगी, पूण तुमी हांगा जमल्ली सकटां देवाची स्वतंत्र भुरगीं, देखून आमी खुशेन आमच्या बापा म्हणून मागता. समजल्यात न्ही? खुशयेन स्वतंत्र जावन आमच्या बापा म्हूण अशें मागतां. देखून अशें मागतना भौशा हांव पातकांत आसा म्हूण हांवें भायल्या गुर्तान दाखोवन दिवचें. देखून दयेकर्ण एकामेकाक समजया, कित्याक आमचें गुर्त आमच्या भावार्थाच्या विरोध असो उणुजो. देखून पूण आमच्या भारता आमच्या कितें सालींत इतलें रिगोवन गेलां, आं देवा लागीं मागचें न्हय, देवा लागीं मागचें, हांव किरकोळ वय, पूण आमचें स्वतंत्र दाखया. देवाची आमी विंसलेलीं भुरगीं, ताका लागून तुमी ह्या येवकारिस्ताक आयल्यात. नातल्यार आमी गुलाम जाल्ले जाल्यार आमकां येवकारिस्त मेळचो ना.
देखून कित्याक आपूक ग्रास दवरूंक जाय, युकरिस्त भक्तीपणाची रीत न्हय, एक साक्रामेंत. साक्रामेंत देखून अभ्यास करूंक पाळूंक प्रयत्न करया.